enjoyed this 40th Parkone of the contest Parkone Kitete Sang from Shikali Bio Crusaders. बेताल भाषेचे चेडू मुझे नाव मारिया ग्राजमिला फेर्नांडीस आणि म्हजो पाय इगोजेचो मेस्त्री. आमी ल्हान आसून आमच्या बाबायच्या बरात पायचे बरात आमी इगोजे वयतालीं आनी बरी कांतार करी. आमकां आमचो पाद्रीगार सदां म्हणी मेस्त्रीची भुरगीं एकदम हुशार म्हूण. हय आनी मागीर काली आमी शिंकलीं व्हडलीं जालीं पायन काजार केली. काजार करून हांव उत्तरेच्या गांवांत येयलीं. उत्तरेच्या गांवांत म्हजो घरकार बोमाय काम करतालो. म्हाका बोमाय घेवन गेलो आनी थिंगा आमचो संसार जालो. म्हाका देवान 5 भुरगीं दिलीं, 3 चेडवां 2 चेडे. मागीर मुगे भुरग्यांचो संवसार शिकवण करून वाडोवन व्हडलीं जावन तांकां काजार केलीं. तेंची मागीर भुरगीं जालीं. एकली म्हजी धूव कांठार आसता, एकली म्हगे धूव UK आसता, तिसरी धूव ऑस्ट्रेलिया आसता आनी धाकलो पूत अमेरिका आसता. मागीर तांकां काजार करून तेंची भुरगीं जालीं. तांकां भुरगीं जावन म्हजी नाती काजार केली. काजार करून म्हजे नाती 4 भुरगीं जालीं, 2 बाबा आनी 2 बाया. आनी जो आमचो संवसार देवान 4थ्या जेनेरेशनाक पावयलो आनी आमी देवाच्या मागान आजून बरीं आहा. सगळ्यांक देवान बेसांगलो. हेच भाशेन तुमी संवसार करून तुमकां मागता. आनी हें म्हणजे आतां हांव एक पारकोणें घालता. पारकोणें म्हणल्यार दादल्यांचें ल्हान, बायलांचें व्हडलें. हें कितें तें तुमी सांगाय. आनी एक फावटी सांगता. दादल्यांचें मोडें, बायलांचें ल्हान. हें कितें तें तुमी सांगाय. नमस्कार.